दांतलो एक मनीस हो फुल्ली मेंटल, दांतल्या एकाक 100तल्या 10 जाणांक म्हणजे विचार करात. आनी हे कालांतरान खूब वाडटलें. हांवें पळयलां मेंटल हॉस्पिटला कडेन ताका हाडटात आनी सोडून दितात. म्हणजे ताका मेंटल ट्रिटमेंटाची गरज आसा. सोडून दितात, थंय अक्षरशा सोडून वयता. 350 ते 400 लोक आहात. तूं जर तांकां विचारशीत तेंचे कोणूच कोण म्हणजे सगळे आसात तेंचे, बट तांकां पळोवंक सुद्दां कोणूय ना. ही मेंटल इलनेसची स्थिती आसा. खुबशे जाण दादले आपल्यो सगळ्यो मनांतल्यो गजाली खूब जाणां कडेन उलयतात. तुमी वेगळो अर्थ काडशात तेजो. प्रेमराज शिरोडकरान रेशो सांगता आसतना सांगलें की जवळपास म्हणजे 10 मनीस जर घेतले, कितले 4 मनीस मेंटल इल्ले आहा मरे. एक दांतलो एक मनीस हो फुल्ली मेंटल, म्हणजे ताका मेंटल ट्रिटमेंटाची गरज आसा. दांतल्या एकाक 100तल्या 10 जाणांक म्हणजे विचार करात. आनी हे कालांतरान खूब वाडटलें. तुमी जर पळयशात जाल्यार आमच्या कडेन आमचें मेंटल हॉस्पिटल आहा पळय न्ही, थंयसर डे बाय डे चडांत चड पेशंट वाडत आसा. आनी एकदां मेंटल जाल्या उपरांत लोक परत आपल्या घरांतल्याकूय पळयना. एकदां तो दवर म्हणटा थंयसर. थोडे जाण तर हाडून सोडटात. हांव खोटें सांगना. हांवें पळयलां मेंटल हॉस्पिटला कडेन ताका हाडटात आनी सोडून दितात. कोण पळयता तो पळोव म्हणटा. मागीर तो चेडो आसूं, चेडूं आसूं, बायल आसूं, कोण तेजी काळजी घेनात. सोडून दितात, थंय अक्षरशा सोडून वयता. ताची काळजी सरकार घेता. आत्तां आमच्या कडेन प्रोविजोरियाच्या मार्फत जवळपास आमी 10 ते 12 सेंटर्स आसात. आमच्या कडेन जवळपास 350 ते 400 लोक आहात. तूं जर तांकां विचारशीत तेंचे कोणूच कोण म्हणजे सगळे आसात तेंचे, बट तांकां पळोवंक सुद्दां कोणूय ना. ही मेंटल इलनेसची स्थिती आसा. म्हणून आपलें मेंटल हेल्थ सुद्दां सारकें उरपाक जाय. म्हणून डे टू डे प्रॅक्टिसान जशें आमी फिजिकल हेल्थ उरपा खातीर जसो एक्सरसायज करता आसतले, मेंटल हेल्थ करपा खातीरय बी प्राणायाम आसतले किंवा बाकीचे मोटिवेटींग करपाची गरज आसा. आनी ताकाच लागून आज तो मेंटल हेल्थ अवेरनेस ज्या विशयाचेर आमी सहसा केन्ना लक्ष दिना, आमी केन्नाच कोण ह्या विशयाचेर डायरेक्टली इंटरेक्शन करिना, किंवा आमी लोकां मदीं बी म्हणजे आमकां मेंटल इलनेस आसत जाल्यार तो विशय लोकां मदीं सांगय बी ना. बट एक बरी गजाल आज हो तांच्यांनी विशय घेतलो आनी मन ह्या विशयाच्या निमित्तान ते हो विशय मांडटा. आमकां मन की बात दुसऱ्या कडेन उलोवपाक कितें जालां, थोडी घोवाय कडेन उलयना. आपूण दुसऱ्या मनशा कडेन जर उलयना आनी तेच जर आपल्या मनांत उरलें जाल्यार तेजो लाँग रन इफेक्ट हो मेंटल इलनेसाचेर जातलो. आमी जशें शारिरीक स्वास्थ्य म्हत्वाचें म्हणटा ताका फिजिकल फिटनेस, तशेंच मेंटल फिटनेस ही सुद्दां म्हत्वाची आसा. इन शॉर्ट दादल्याक उलोवपाक खूब स्कोप आसता. कित्याक तो दीसभर भायर आसता, दीसभर आपल्या वेगवेगळ्या फ्रेंड्सांक मेळत आसता, जॉबाच्या निमित्तान आसतलो, बिझनेसाच्या निमित्तान आसतलो, मार्केटान वयता तेन्ना आसतलो. खुबशे फावटी कारण खूब गजाली मेळ्ळ्या उपरांत खूब जाणां कडेन तो इंटरेक्शन वेगवेगळे फावटी वेगवेगळ्या विशयाचेर करता. आपल्या मनांत कितें येयलां तेंय सांगता. आमच्यो बऱ्योचश्यो महिला भगिनी आपल्या घरांत आसता आनी घरांत आसतना आपलें एक तर आमी जाका म्हणटा की घरांतलें सगळें सामान जेवण हें तें तयार करप, भुरग्यांची काळजी घेवप, फॅमिलीची काळजी घेवप, आनी ताका लागून आपल्या मनांत कितें आसता पळय न्ही तें आपूण आपल्या क्लोज मनशाकूय जर सांगना जाल्यार तें दुसऱ्या कडेन पावचें ना. म्हणून मन हो कार्यक्रम सुरवात करता आसतना आपल्या मनांतल्यो गजाली खंय तरी उलोवप, सांगप गरजेचें आसा. आनी जाल्यारूच मेंटल फिटनेस ही उरूंक शकता. आमी बरेचशे फावटी मन सोदता आसतना मन काळजान आहा काय मन तकलेन आहा हेंच नेमकें कळना. आनी तेंच डॉक्टर ज्योती हे खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन करूं शकता. फिजिकल फिटनेस, मेंटल फिटनेस जी म्हत्वाची आसा, बिझनेसाच्या पेक्षा चड म्हत्वाची आसा. खूब जाण म्हणटाले म्हाका बिझनेस करपाक आवडटा म्हणल्यार 100% हात वयर करतलीं. सगळ्यांक आवडटलें. पयशे जोडपा खातीर कोणाक आवडचें ना? 100% सगळ्या लोकांक आवडटलें. बट ताज्याच इतकें आपली फिजिकल फिटनेस आनी मेंटल फिटनेस आसप हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. आमी दीसभरांतल्यान आमच्या खातीर टायम कितलो स्पेंड करता, स्वता खातीर टायम कितलो स्पेंड करता, आपल्या भुरग्यां खातीरय विचारना, आपल्या खातीर कितलो करता? 1 वर करता? न्हिदता तो टायम न्ही. तूं म्हणटलें हांव म्हाज्या खातीर न्हिदता तेन्ना सगळेच जाण न्हिदेन आसता 5 वरां 6 वरां म्हणटा तसो. दीसभरांतल्या टायमांतल्यान आपूण आपल्या खातीर अर्दें वर तरी काडटा काय कितें? मागीर तो एक्सरसायज करपाक आसूं नी, नवीन कितें तरी शिकपाक आसूं नी, मेडिटेशन करपाक आसूं नी, प्राणायम करपाक आसूं नी, देव पुजा करपाक आसूं नी, ओके, हो टायम हो म्हत्वाचो आसा.
24 वरांतल्यान आमी म्हणटली आमकां टायमूच ना, इतकें काम आसा, हें काम करण्या फुडें म्हाका टायमूच ना. बट आपल्याक जर चड टायम जाय जाल्यार आपूण स्वता खातीर टायम दिवप. म्हणजे हांवें कित्याक चड टायम जाय, आमकां आमचें लायफ हें हेल्दी लायफ जर जगपाक जाय, हांव परत सांगता, हेल्दी लायफ जगप म्हणजे आपूण 80 वर्सां जगलो, 90 वर्सां जगलो हें म्हत्वाचें ना, पण आपूण हेल्दी लायफ जगलो आनी फिजिकली आनी मेंटली फिटनेस एज जाल्या उपरांत आत्तां तेणी